आयज गोंयान जमनी चोरपाचे, जमनी विकपाचे, जमनी कन्वर्ट करपाचे सर्रास चालू आसा। भारतीय जनता पार्टीचे गोंयचे सरकार गोंय काबार करपाक उठलेले आसा, गोंय लुटपाक उठलेले आसा। आमी फाटल्या दिसांनी खुबशीं लखतरां तेंची पयली जमनी घोटाळे, जमनीचे कन्वर्शन करप, व्हडल्या व्हडल्या लोकांक जमनी गोंय विकप। आयज परतून एकदां आनी एक घोटाळो जमनीचो जवळ जवळ 2 लाखांचो घोटाळो हो थिवी मतदारसंघात जाता। IPBच्या नावार, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नावार एक प्रायवेट युनिव्हर्सिटीक 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचो हेंच्यांनी घोटाळो आयज चालीक लायला। आनी अजापाची गोश्ट म्हणजे तो स्थानीक जो आमदार आसा तो म्हणटा आपणाक ह्या बद्दल, ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच खबर ना। स्थानीक आमदार जो गोंय राज्याचो मंत्री, गोंय सरकारचो एक भाग, तो सांगता आपणाक ह्या प्रोजेक्टाचे कांयच खबर ना। म्हणजे अजाप दिसता की गोंय राज्यान कितें चलता, खंय चोरी चलता, कशी चोरी चलता। मिसेस वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी महाराष्ट्रा हांकां ही 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचे IPBच्या नावाचेर हो घाट हेंच्यांनी चलयल्लो आसा। आनी ही युनिव्हर्सिटी सांगता की ते कोर्स ऑफ इंजिनियरिंग, मरीन इंजिनियरिंग, मेडिकल सायन्सेस, मॅनेजमेंट स्टडीज, आर्ट्स, जर्नलिझम, पब्लीक पॉलिसी हे इतले हे कोर्स ते ह्या युनिव्हर्सिटीन हाडपाचे आसा। आमच्या गोंयान मेडिकल आसा, इंजिनियरिंगूय आसा, जर्नलिझम आसा, सगळे तरेच्यो कॉलेजी आसा। आमच्या भुरग्यांक जवळ जवळ त्यो पुरो जाता। आनी हे भूत आनीक तुमी हाडून गोंयांत कित्याक हाडूंक सोदता? आनी आमची गोंयची जमीन, आमचें गोंय विकपाक IPBच्या नावार आनी हेर नावाचेर तुमी हेच्या आदी कितलीशीच जमीन लाटलेली आसा। आमी तुमकां फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सा हांवें प्रश्न केल्लो की हेचो DPR तुमी जाहीर करा, ह्या प्रोजेक्टाचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कितें, हेचो गोंयांक फायदो कितें जातलो, गोंयच्या तरणाट्यांक कितले जॉब मेळटले, गोंयांक हेचो पयशांचो फायदो कितें जातलो, ह्या प्रोजेक्टाक लायट लागतली, उदक लागतलें आनी आमची जमीन वयतली। तुमी ही आमची जमीन विकपाक गोंय आमचें माणकुलें, गोंय आमचें ल्हान, आनी हे ल्हान गोंय तुमी आयज वचत ते उठोवंक लुटोवंक सुटल्यात, वचत ते तुमी विकपाक उठल्यात। हें चलयल्यात कितें तुमी? आमी जेन्ना हे एक तेंची नोटीस थिवी पंचायतीची वाचली, त्या थिवी पंचायतीच्या नोटिसा वरवीं आमकां कळ्ळें की हांगा ही प्रायवेट युनिव्हर्सिटी मिसीस वर्ल्ड पीस युनिव्हर्सिटी, जी प्रायवेट युनिव्हर्सिटी बाबा, हेचे डायरेक्टर कोण, हेचे एकंदरीत हेचो बॅकग्राऊंड कितें, हितून कोण कोण घुसपाल्ले आसा कोणाक कांय खबर ना। पण पंचायत ऑफ थिवी हेंच्यांनी एक नोटीस काडल्या की लोकांक जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी ते डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज, ट्रेड आनी कॉमर्स, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा पणजी हेचे कडेन 25 तारखे पयलीं सबमीट करचे। हांव मागतां थिवी मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकां कडेन की तुमी जाता तितले हेका ऑब्जेक्शन घाला। हे लुट्टा, तुमचे थिवी काबार करतले। 2 लाख जमीन आमकां गोंयकारांक 2 मिटर जागो मेळपाक कठीण जाता। आनी ही खंयची तरी प्रायवेट युनिव्हर्सिटीच्या नावार एक कितें येता, लोक हे चोर येतात आनी तांकां आमी 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाक तयार जाता। सो एकंदरीत गोंयचो मुखेलमंत्री, जेका हांवें पयलीं प्रश्न केल्लो की गोंयकारांक ह्या सगळ्या प्रोजेक्टा वरवीं कितें कितें फायदो मेळटला, हेचो व्हायट पेपर जाहीर कर, हेचें उत्तर दी। पण मुखेलमंत्र्यान तेचें उत्तर दिलें ना। अजाप दिसता की गोंयचें सरकार कित्याक भिता, हे डिटेल दिवपाक कित्याक भिता। प्रोजेक्ट कसलो, प्रोजेक्टा वरवीं गोंयांक फायदो कितें, गोंयकारांक फायदो कितें, आमच्या तरणाट्यांक फायदो कितें, कितले आमकां हेचे प्रॉफीट मेळटले, कितले लुकसाण जातले, कितें फायदो जातलो, हें गोंयकारांक कळपाक जाय। वी रिक्वेस्ट Goa government to release white paper on this. Till then, keep it on hold, cancel it. We don't want this type of private universities in Goa.